लोकांक बऱ्या कामाक विरोध करपाची संवय जाल्ली आसा. म्हाका दिसता IIT सारकेलो जर प्रोजेक्ट जाता आसत जाल्यार अननेसेसरी लोकांनी विरोध करूंक जाय म्हणून करचो न्ही. म्हजें स्पश्ट मत आसा. आमी वेलकम करपाची गरज आसा. गोंय सारकेल्या 100% लिटरेट स्टेटीक अशा पद्दतीची मनोवृत्ती जी आसा ती बळगोवपाक जायना. आमी आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करप ही काळाची गरज आसा. आमी IIT विरोध कित्याक करता हो पयलीं लोकांनी सांगचो. कितें म्हणून अशें की बाबा IIT विरोध करीत अशें कोण तरी फाटल्यानच्यान फूस लायता. म्हणजे थोडे मनोवृत्तीचे अशे जे लोक आसा पळय न्ही हे गोंयांत अशा पद्दतीचे नॅशनल प्रोजेक्ट येवपाक दिना. हांव जाल्यार म्हणटलो की हे राष्ट्रीय प्रोजेक्ट येता जेंकां आमी राष्ट्र हिताक आनी गोंय जेन्ना नॅशनलिस्ट अशा पद्दतीचे आमकां प्रोजेक्टा खातीर सातत्यान सपोर्ट करपाची गरज आसा. एखादो भुरगो जेन्ना IITत आमच्या एडमिशन जेन्ना मेळटलें पळय न्ही ताका प्रावड फील जाता. आज गोंयांतले भुरगे हांव पळयता जवळपास म्हणजे म्हाज्या इन्फॉर्मेशनाच्या प्रमाणे 10 ते 12 भुरगे IITत वेगवेगळे कडेन शिकता. पयर हांव जेन्ना वेल्लूर गेलो IIT थंयसर गेलो तेन्ना म्हाका गोंयांतले 10 भुरगीं म्हाका थंयसर मेळ्ळी. हांव जाणा ते भुरगीं छत्तीसगड IITत आमचो सुल्लाचो भुरग्याक एडमिशन मेळ्ळा. छत्तीसगडच्या IITत यू जस्ट इमॅजीन की आमचो सुल्ला म्हाज्या मतदारसंघांतलो भुरगो. सो जर आमी हांगासर IIT जाय जाल्यार आमच्या आनी वयल्यान आमच्या भुरग्यांक आमकां चड मोठ्या प्रमाणांत एडमिशन हांगासर मेळटलें.